Thank you.
Thank you.
आकाशवाणी पाठ
복음 받던 아파서
जिस चाप कटिंग कस्ता चाप पशाव मरी का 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 चापटीन कस्तन चापाशाव मरिफाद जिद चापटीन कस्तन चापाशाव मरिफाद जिद चापटीन कस्तन चापाशाव मरिफाद जिद चापटीन कस्तन चापाशाव मरिफाद ये भगवंता देवा ये भगवंता प्रभुता ये भगवंता हमारा पूर्ण आणि रगत आत्मानी देव कोण जेजूच्या कठीण कष्टांच्या परिपूर्ण जेजूच्या कठीण कष्टांच्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात जिजूच्या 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 कठीण कष्टांच्या पाशामरिफात ये भगवंता देवा ये भगवंता प्रभुता ये भगवंता हमारा ये भगवंता देवा ये भगवंता प्रभुता ये भगवंता हमारा ये भगवंता देवा ये भगवंता प्रभुता ये भगवंता हमारा गे माका सोम्या तो गे माका गे गोपान तुझा गे माका सोम्या तो गे माका गे Yeah.
Yeah.
Oh,
Amen.
आमचो दिसपर्तो ग्रास आदमकारी आणि आम्ही आमचे शिकलेल्या अनुषिता तशा आमची पंका भोगोस आणि आमकां ताणें बरो दिलांका तूं मेळटा आमकां वर्ष संवसार जियेलो सर्गीन जान आयो
सर्गींतो पाटेगेलो आपणाचे मिसावताने संपयले देवाच्या गोपान ताका देवान काण गेलो तर मग अशा भावन आनी बहिणीनो या मिसाच्या बलिदाना वेळा आम्ही मागया हे मिसाचे बलिदान पावते बरे भेटोवच्या आमकां सामी तयाराय करया हांव पाती सर्व कृपा देवा आनी तुमकां भाव बहिणीनो मुसलमान साधु संता मनांची दोन फंडान सर वायटा धर्म आनी बरे सोडून हमेशा ही पत्ता तुझो पोत मेलो आणि मरणांतलो पुन्हा जिवान जालो म्हण भवार्थान आम्ही वळखून घेता ताचे सवे मरून गेले आमच्या भावाक ताचे उरी संतोषान पुन्हा सांग जीव ताका पवोख या आम्ही मागता आमच्या समयान तुझ्या पुताचे जो ख्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुझे सवे पवित्रात्म्याच्या पोटांची येता आणि राजवोर सले ताय सस्तच्या सस्ता जणवयाच्या पुस्तकांतले वाचप प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दग्ध तांकां लागचे ना पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्ल्यांची दिसली तांचे भायर सरव एक निर्भाग सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळासार एक सत्यनाश कसो दिसलो पूण ती शांतीन आसात मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवीताचो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो थोडेच कश्ट सोसल्या उपरांत तांकां भरपूर मेळटलो कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवें आसूंक ती योग्य म्हूण तांकां दिसून आयलें भंगार उज्यांत घालून तपासतात तशें तांणी तांकां तपासली आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतली तांच्या जडतेच्या दिसा ती परजडतली सरच्या मदल्यान सर्व मदल्यान किटां परी ती धांवतली ती राष्ट्रांची न्हीद करतली आनी परजांचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेच परस सस्नाक तांचो राय जातलो ताचेर पातयेतेल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात ती ताच्या सवें मोगान जियेतली कित्याक ताणें विंचून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाबतली देवाचें उतर हें सर्वेस पोर मोजो गोळे काईस माता उणे ना सर्वेस पोर मोजो गोळे काईस माता उणे ना सर्वेस पोर मोजो काईस माता
कसल्यास वाटा हाँ बेम सोना कित्याक तो मुझे सुवे आसाय तुझो दांडो आनी बेतसार ती म्हाका दैर दिता सर्वेश जेजून तिका सांगले हांस कुणाची वनपण हांस जीव जो कोण म्हाका सतमानता तो मरण जाल्यारची येतलो आनी जो कोण जिवांत म्हाका सतमानता तो सासणाक मोर आसोना हें तूं सतमानताय म्हूण वयसोम्या तिणें साप दिली तुंस तो क्रिस्त देवाचो पूत ह्या संवसारांत येवचो आसलो म्हूण हांव सतमंता देव क्रिस्त थंय मगाच्या भावनांनी मेळिलो मनशाची जिणी देवाच्या मांडावळी प्रमाणे चलता शिवाय मनशाच्या मांडावळी प्रमाणे चलना आमी सर्गी जावन ह्या संवसाराक आयल्या आनी ह्या संवसारांत आमकां देवान एक निसांव दिला ते मिसांव सोंपिल्ल्या उपरांत फाटी आमी सर्गीच्या राजाक आमी वेताल्या तर तिणी आराम केली आनी देवाच्या मांडावळी प्रमाणे देवाचें येवजन जेजून कार्यागत केलें जेजूचें देवाचें येवजन जेजूचें मिसांव जावन आसलें आनी जेजूचें मिसांव जावन आसलें मेल्ल्यांक कुणाचें वन करचें बुकेल्ल्यांक तांकां खाण दिवचें आनी अशें सर्गीच्या वाटेक चलोवंक तांकां आदार दिवचो आनी एक दीस देवा संगी आमी हर एकल्यांनी सुख भोगचें हें जावं आसलें जेजूचें मिसांव जेजून ह्या संवसारांत तें कार्यागत केलें पयल्या सुवातेर बुकेल्ल्यांक ताणें खाण दिलें आनी हें खाण आमी पळयता ह्या संवसाराचें खाण मात्र न्ही तें आमकां आत्मीक खाणी आमकां गरज आसा म्हणून देवाची मांडावळ जावं आसली देखून जेजून एवकारिस्त घडलो आनी एवकारिस्ताचें खाण आमकां सर्वांक तें मेळशें गेलें एवकारिस्ताचें खाण म्हणलें कुडलें आमकां आत्मीक खाण गरज आसा ह्या संवसारांत कित्याक सर्गीच्या राजाक आमी वचत जाल्यार आमी आत्मीक तयाराय करूंक आसा दुसऱ्या सुवातेर मगाच्या भावनांनी मेळिनो जेजूचें एक मिसांव जावन आसलें मेल्ल्यांक पुनात शिवान करचें आमी वांझेलांत वाचता सबार घडयता
ताच्या पैकी एक गणित आम्ही आज आईच्या वांजेलाच्या वासपांत आम्ही ऐकले. लाजरस मोन पावल्या वेळार मार्ता जेजूक मेळोक थंयसर गेली आनी थंयसर तूं आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरतो नाचलो म्हणून मार्ता सांगले. पूण जेजू म्हणालो तो निमाण्या दिसा पुन्हा जिवंत जातलो म्हणून. आनी जेजून ताका थंयसर एका फोंडांत ताका दवरलो आनी सर्गीच्या बापाक आपणाचे दोळे उबारून ताणें मागणें केलें आनी लाजरसाक जिवंत केलो. आमी जाणा आसा विद्वेसो एकलोच पूत तरणाटो मर पावल्या वेळार ताच्या कुटुंबांत दुसरी कोणीच नातल्ली आदार दिवची. थंय जेजू थंयसर पावता आनी त्या तरणाट्याक तो जिवंत करता आनीक त्या आवयच्या हातांत तो दिता. जायराची दू आमी पळयता मरणाच्या तळीर आसली आनी थंयसर ताका जीव दिलो जिवंत केले. तर मग अशा भावनान मेळ्ळी न्हू जेजूचे दुसरे मिसांव जावन आसले पुन्हा जिवंत करचे जिवंत करचे. आनी तिसरे जेजूचे मिसांव जावन आसा आमकां हर एकल्याक फाटी सर्गीच्या राजाक आपोवन व्हरचे. ताणें आमकां सांगलां म्हज्या बापाच्या घरांत साबार कुडां आसात, कुडां नातलीं जाल्यार हांव तुमकां सांगतो. पूण थंयसर तुमकां हर एकल्याक हांवें एक जागो तयार केला आनी ह्या जाग्याक तुमी थंयसर येवंक जाय. आनी देखून हांव तुमकां येवन फाटीं आपोवन व्हरतलो आनी म्हज्या बापाच्या घरांत तुमकां थंयसर वस्ती करूंक आनंद भोगूंक एक जागो हांव तुमकां दितलो. तर मग अशा भावनान मेळ्ळी न्हू जेजूचे मिसांव ताणें ह्या संवसारांत कार्यागत केलें. देवाचें येवजन अखेर केलें. कुर्सार मरण पावलो आनी मरण पावल्या उपरांत तो पुन्हा जिवंत जालो. तर आमकां हर एकल्याक पुन्हा जिवंतपण आसा म्हणून खात्री जाली आनी हर एकल्याक आमकां पुन्हा जिवंतपण आसा. आनी अशें जेजूनच आमकां शिकोवन दिल्या. ही शिकोवन आमी भावार्थान सतमंता भावार्थान आमी फाती येता. देवादीन आमचो भाव लाजरस डिसोजा 81 वर्सां ह्या संवसारांत तो जियेलो. लांब पॉयंट ताची आनी ह्या पॉयंटा वेळार देवान ताका साबार कामां दिल्लीं. एक मिसांव दिल्ली आमकां संगीत तातूंत प्रमुख मिसांव जावन आसा जेजू सत्मांचे देवाक आराधन करचे आनी जेजूच्या ह्या जेवणांत वाखाण घेवचे म्हणजे आत्मीक तयारी करची. हे एक ताचें मिसांव जावन आसलें. हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार जेजू आपणाक तो आपणाच्या काळजान खाण घेतालो आनी अशें भावार्थान तो जियेतालो. दुसरें ताका दिल्लें देवान मिसांव हें कुटुंबाचें आनी हें कुटुंब ह्या संवसारांत रसन करूंक आसा. ह्या कुटुंबाचें पालन पोशण करूंक आसा. ह्या कुटुंबाचें पालन पोशण करूंक तो परगांवां गेलो आनी थंयसर इल्लेशें काम करून इल्लोसो जुडू जम करून गांवांत आपणाच्या कुटुंबाक ताणें बरें करून सांबाळ्ळें. तिसऱ्या सुवातेर मग अशा भावनान मेळ्ळी न्हू ताका तेका जाणां भुरगीं दोग जाणचेर एक चेडूं आनी ह्या भुरग्यांक ताणें भोव अपुर्बायेन भावार्थान तांकां वय केलें आनी हें जावन आसा व्हरते मिसांव. ह्या मिसांवा खातीर आज देव ताका सर्गींचें रास फाव करतलो. कित्याक जो कोण म्हाका सत्मानता हांव आनीक हांव तांकां म्हज्या बापाच्या घरांत खंडीत जावन ताका जागो दितलो म्हणून. तर आमच्या भावा पसत आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा आमी मागया. ताणें ह्या संवसारांत कितेंय सूख घेतले जाल्यार संवसारांत कितेंय पातक आदारलें जाल्यार तें आमच्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं आमच्या मागण्या वरवीं दोन वचोन दी आनी ताका सर्गींचे रास पावो जावन दी. आनी जेजूनच म्हणलां हांव जावन आसा पुन्हा जिवनपण आनी जिवीत. कोण म्हाका सत्मानता तो मरो जाल्यार जियेतलो. वय मरण ह्या संवसारांत अखेर जालें पूण नवें जिवीत सर्गांत ताणें आराम केलें.
तर मग अशा भावनान बहिणीनो आमच्या भावापासत या मिसाच्या बलिदानावेळा आम्ही मागया. आता आम्ही उभी राहूया, आमची भावार्थाची प्रार्थना सद्गींच्या बापाक भेटवून देऊया. बापा, ह्या संसारात तुझी आणि हेरांची सेवा करणं आमचे फुडें गेल्ल्या सर्वांक, धर्मिकांक आणि भवार्थ्यांक सस्नाच्या जिवितांत वांटो दी म्हणून मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमकां सर्वांक जिवितांचें देणें दिवन तुज्या अमर जिवितांत आमकां भागीदार केले आय. ह्या जिवितांचें मोल समजून सदांनी तुजे थंय उपकारी मनान जियेव, पहिल्या थंय उपकाराक पडचे खरें क्रिस्तांव जावन जियेव आमकां कृपा दी म्हणून मागता. काकुळदारा बापा, ह्या संवसारांत अंतरलेल्या सर आमच्या भावा भयणीक सस्नाच्या जिवितांत वांटो दी. तांची पदकां बगसून तुज्या भक्तां सवय सर्गी सस्नाचो संतोश भोगोवंक फावो कर म्हणून मागता. दयाळ बापा, मरण पावल्ल्या आमच्या भावा भावाक तुज्या गोपांत घे, ताची पदकां बक्षी, पुनर्जिवनपणाचो प्रकाश ताचेर फांकय. सर्गींच्या जेवणांत बसचे भाग ताका फावो कर म्हणून मागता. मोगाळ बापा, आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं दुखेस जाल्ल्या ताच्या कुटुंबाक तूं बुजय, तांचें दूख थांबोवंक बळ दी, पुनर्जिवनपणाच्या भरवशांत तांकां बर म्हणून मागता. दयाळ बापा, ह्या घडये मरणाच्या तडेर आशिल्ल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर. अवघडान बले जावन अवचित मरण पावल्ल्यांक आनी फावो ती तयार नासतना मरण पावतेल्यांक तूं तांची काकुळत कर. तूं सुतांचो आसरो आनी आदार जा. ह्या मिसान वांटो घेतिल्ल्या आमकांय बऱ्या जिवितांची तशेंच बऱ्या मरणाची कृपा लाभय म्हणून मागता. सर पदवीधरा देवा, आमी उसाळ्ळी काल ते प्रार्थना तूं मानून घे. हांगा सर जमा जाल्ल्याचे तुजे आशिर्वाद घाल. आमच्या देवादेन लाजरस डिसोजा ताका सस्ता सर विशीव दी. या आमी मागता त्याच क्रिस्तांच्या सम्य मरिफात. आमेन. पानसंको 119 C29. सर्वेश्वर आमच्या कनवळ्या बापा, तुझ्या साखराच्या सोडवणे पासून आम्ही तुका हे बलिदान समर्पण दिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हणून ताणें ह्या संसारांत मानून घेतलो, तो दयाळ म्हूण सुबेदार कसो ताका मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी.
सर्वेश पोर तुमचे सवी अस तुमचे सवे आसो आमची खजाव भरव्या आमीती सर्वेश पोरा कै भूबारता सर्वेश पोर आमचा देवा देन बसव्या वर्यशामी करों पावो सर्वेश परा पवित्र बापा सर्प द्विदराने सासनाचा देवा सरकाल्याने सरते जेजो ख्रिस्तमचा समिया वर्वी आमी तुका दिन वसुं फोकाय दोनी तीस आणि आमच्या फायद्यास मरणान तो जीवन जल्या जेजो वर्वी आमकाय बागी पुन्हा जीवन पण असं भरोसा देलो मरण कोणाक सुखना म्हण आमकां दुख भोगता तरी आमार जिविताची बसवणी आमकां बुजवण दिता सर्वेश परा तुज्या भावार्थाचे जिवीन सरण ते बदलता ह्या संवसारांतले बिडार मोडून वयता आनी सर्गा सस्ना निवास तया जाता देखोन आतां देव था बराबर आनी सर्गीच्या सदळ बरा सांगाती तुज्या महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता सगळ्या पवित्रपणाची झरे तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणे पवित्र कर्म आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची खून आणि रगत आपल्या सुखेन कस मरण ससुबेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पस समार पोची तेस्परेचे वंदतस तने खावस घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस घेया तण्यांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची खावस नव्याने सस्ती करारचे हे रगत पदकांचे बोक्सणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसत ते वरवतले उपदासा करात भवर्त सगुण प्रगटव्या जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आणि पुन्हा जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणी उपदास करता आणि हो जिवितसो उंडो ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पण दिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवता नमस समेस्ता पवित्रत्म्यार एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेश्वरा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलो ज्या पवित्र सभेचो उपदास करे फ्रांसिसांच्या बगेन बापा पेटा पावलांच्या गोवळी बापा आणि सगळे जागी वर्गा बराबर तिका प्रतिमा गांत वडे सरस्वती काकूच कर ताका ह्या संवसारांतलो आपोवन वेलाय जसो पवित्र स्नानावरी जेजो बराबर तमेलो तशें ताज्या बराबर तो पुन्हा जिवन जावं
पूण जीवनपणा सो भरोसो दवरूं मेल्या ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजेच सगळे मेल्ल्या समेस्तां तुजे परचडेत मुखा मळपळो भोव कर आमस हांव फार मरगे देवाचे मे संगाती चिसपती बगे वोन जुजे बगे वंदम दत्ता नी सर काडी तुका मन वल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर शास्त्राच्या सुखान आमकां आमटोरी त्या सांगता तुजी महिमा घेवंक आमकां पाव कर तुज्या पोता वरवी त्यास जेज वरवी त्यास जेज संगता त्यास जेज सर्वंदन नि वैभव तो का सस्न जा सस्ना आमच्या सुटबुंदराची आज्ञा मनान धरून त्यांनी शिकलेले प्रार्थन दीर घेऊन होऊया तुझे नाव पवित्र सदा तुझे राज समकाय तुझे पुष्टी सरकार सदा तशी संसारांचा ग्रास आजम काने आणि आम्ही आमचे सुखल्या मुक्षिता तशी आमची पत्का मुगस आणि आमका नाडणे प्रवार दय करून या जिविता सहज कायम काढी सगळींचे मागे सुटे आणि सर कंदनली वाटे सम्या जेजो ख्रिस्ता तुवें तुज्या दमद तांबडे तुमकां शांती दवरते म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण पोय सभेच्या भवर्थाचे दीश घाले तुजी येताय आणि रसवडसले येताय सस्नाच्या सस्नाक सम्याची शांती सदंकाल तुमचे सवे आस एकामेका शांती देव्या आमच्या सम्याचे जोपडे सजमे सोडले पळे आहो सौर सा पुन्हा जीवान जेजो क्रिस्तची संसाराच्या पहिल्या वेळार
तुझ्या पुताचे मांसाने रगत आमच्या वाटेचे जेवण जावन तुवें आमकां दिले, तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें बसलेल्या आमच्या भावाक सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे। सर्वेश पो तुमचे सवे आस, सर पोत वेदर देव बाप पुत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं। आतां आमी बसोवया, श्रद्धांजली आयकुया। जियेतले हांव, जियेतले हांव, आमी सस्नाक थंय जियेतले हांव। सस्नीक जिवेताच्या पैणाक कालच्या सांजेर भायर सरल्या आमच्या सांपेद्रू वाड्याचो म्हजो शेजारी लाजरस डिसोजा हाच्या अंतीम पैणांत भाग घेवंक आमी हांगासर आसा। जमलेल्या तुमच्या समे लाद्रामाच्या आत्म्याक सस्नाचो विशय मागतां आनी ताच्या दुखेस कुटुंबाक गुजवण पटयता। लाजरस डिसोजा हाचें जनन पलाटकांतल्या मुदार तगेल्या कुटुंबांत 1940 पलाटकांत जालें। रोजार मुदार्त आनी नातालिया हांच्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी लाद्राम निमाणो। ताचें लग्न 9/7/1980 फिलोमेना लोबो हिचे संगी जालें आनी हांकां तेगां भुरगीं रिमा, रिचर्ड आनी विल्सन। जावंय प्रकाश आनी दोगां नात्रां प्रिन्सिया आनी प्रहान लाद्रामाक आसात। जावंय प्रकाश तशेंच रिचर्ड आनी विल्सनाक वर्गांत घालपांत आशिल्ले वरवीं आयच्या दिसा हांगासर मरणाक हजर जावन तांकां साध्य जावंक ना। लाद्रांक एक सादो खुशाली आनी देवभिरांतचो व्यक्ती सदांय ताचें हस्तें मुखार मळ। जायतीं वर्सां बोंबई, बैरन आनी दुबय वावर न्हू। फाटल्या 20 वर्सां जावन आमच्या सांपेद्रू वाड्यांत ताच्या कुटुंबा सांगता तो जियेतलो। उतरपायाच्या पिडे वरवीं फाटल्या 6 म्हयन्या जावन जायतो तो कश्टलो। तरी ताची पत्नीण फिलोमेन आनी दुरीमान ताची बरी साखरी गेली आनी काल दनपारां ताची भलायकी चड बिगडली आनी ह्या वेळार आमच्या विगार बापांनी ताच्या घरा येवन ताका निमाणो सक्रमेन दिलो आनी सांजेर 4 वरार तो सवकासायेन आपलो आत्मो देवाच्या हातांत दिता। खंडीत जावनी ताच्या वेगळ्या सारा वरवीं ताच्या कुटुंबाक दूख भोगता तरी 81 वर्सांचे ताचे जिवीताचे पैण भोव बऱ्या तरान तो जियेलो आनी देवाच्या खुशे प्रमाणे कालच्या दिसा सर्गींच्या पैणाक भायर सरलो। पिडेस्तांची साखरी करची ताच्या भुरग्यांची कुटुंबाची जबाबदारी तरी भोव बऱ्या तरान ताच्या पतिणेन आनी दुयेर रिमान भोव बऱ्या तरान ताची साखरी करून ताका कितेंच कश्ट जायनातले बरी पळोवन फाटल्या 4 म्हयन्यांनी तो न्हिदल्या कडेन आसले तरी ताची बरी साखरी करून ताची सेवा केली। पंडीत जावनी सुरेश्वर देव आनी लादराम सर्गींत हांव तुमकां बेसांवान दंड दितलो म्हणून आमी मागता। तशेंच ताच्या वेगळ्या चारा वरवीं जाल्लें दूख भोगूंक सुरेश्वर देव बुजावण पाठोवन दिवन मागता आनी लाद्रामाची स्वर पथकां बोगसून सुरेश्वर देव ताका सस्नीक विशेव आनी सर्गींचे सुख भोव करून दिव म्हणून आमी स्वर मागया। सस्नाचो विशेव दी ताका येसुमिया आनी निरंतर प्रकाश ताचेर पांकोवन दी समाधानंताचो आत्मो विशेव घेवन दी आमेन। आयच्या दिसा हें मिसाचें बलिदान पेटोवन तशेंच कालच्या दिसा लाद्रामाच्या घरा येवन ताच्या बसत मागणें पेटयल्ल्या आमच्या विगार बापांक ह्या कुटुंबाच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच हांगासर मिसांत हजर जावन लाद्रामाच्या आत्म्याक शांती मागिल्ल्या तुमकां समेस्तां की देव बरें करूं। ताच्या आत्म्याक शांती मागून येवच्या सुमारा 20 तारखेर सकाळीं 9 वरार हांगासर 7व्या दिसाचें मीस दवरलां। तुमकां समेस्तां की कुटुंबाच्यांनी मोगाचें आपोवणें दिलां। समेस्तांक देव बरें करूं। मोगाचे न्हू
हंगसर अपोरबायाच्या पुत्रांनी आमच्या भावाक श्रद्धांजली भेटयल्या श्रीमान डेनिस डिमेलो तुमच्या कुटुंबाच्या नवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ताच्या अथम्याक 20 तारखेर सोमारा सकाळीं 9 वरांचेर मिसाचें बलिदान हें दोळीस तुमकां तिळशिलां. हेंच इन्विटेशन म्हणून तुमी काण घेवन त्या मिसा हजर जावचे. आतां आमी उबे रावया. मेल्ल्या कुडीक माते एकलोसो कायदो भवताच्या साली प्रमाणे पाळतासतना धन्या देवाक विश्वासून प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची आमी माते एकला ती विनाशी कोण सर्वेश्वर भक्ताच्या वर्गान पुन्हा जिवन पुन्हा अविनाशी करू तासो आत्म भगवंताच्या जम्या मेळो अशें म्हणलं. चार जाणांतलो आनी पातकांच्या पासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गवळ्याच्या खांद्यार सस्नेक रायाच्या परिवारान निरंतर वैभव आनी भगवंताचो सांगात ताका पावो जावो. जिवन जातलो म्हूण आमी तीन परवशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकराक सभा देण्याने तुवें भरली अशें तुज्या उद्धार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्ताचे एकवटाची कुणा देखून आमी तुका दिन वचता. सर्वेश्वरा आमचे प्रार्थन तुका कुदीन मानून घे. तुराक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसांव ती भवार्थाच्या उतरांनी एकामेकांक भुजवण दिशी कर अशें क्रिस्त सभे पावोवन तुज्या संगता आनी आमच्या भाव भयणी बराबर आमी सगळीं सदां खाची क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात.
सस्ते प्रकाश प्रभु थका पवय सो जीताय आणि राज करताय सस्ताच्या सस्ताक आमेन आमच्या बवाक आपला सस्ती देवान आपण देखून मस्ती जी केली त्याची पूड आम्ही मस्ती ऐकलाय कोण मेल्यान तो प्रथम जीवन धर्म ख्रिस्त आमचे विनाशी पूड आपल्या पुढी सारखे अविनाशी करतलो देखून आमच्या बवाक सुनेच्या आधी तुम्ही आपल्या शांती वेगो आणि निवाडा दिसा त्याची कोणाची वाटते आमच्या बवापासून आमच्या सर्गीच्या बापालाही निर्माण आणि म्हणे हा कुणाची मनपणाने जिवीत म्हाका सतमंत्र तो मोर असल्यार येतलो आणि म्हणजे तेंची येता आणि म्हाका सतमंत तो सस्ता मोर असून नाजराच्या पोटात दुरून मैसूमया तुझ्या म्हणता तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलाय आमच्या बवा सस्लीक जिवीत आपले पाप रडल्या सोराक तुवें सग बसयले आमच्या बवाक तुज्या आराजान गे आमच्या बवाक पवित्र स्नानावरी नितळ दिलोय आणि पवित्र तेलान ताचे मोड मारले मागीर ताच्या जम्यान ताका एकटाय आमच्या बवाक तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान बसलोय ताका सर्गींच्या जेवणा बसय आमच्या बाबाच्या मळ लावरी आम्ही तुकी आसल्या बाबा ताच्या भुजवणेन आणि सस्ती जिवीतच्या प्रभुशान आमकां दय दे आमच्या बाबा सर्वेश्वरा आम्ही तुझ्या कडे प्रार्थना करून मागता तुझ्या मेल्ल्या साखरची कबूल कर आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पळोवंक ताका मन आसले खऱ्या भावार्थान हांगा ह्या भावार्थान थंय एकवट आयलो त्याच परी तुज्या काकूती सर्गी देदू त्याच्या वरा ताका स्वागत मेळो ख्रिस्त आमच्या समय मरिफात
Thank you.